गायज वेलकम बॅक टू माय न्यू ब्लॉग. कशी आसा सगळी? आय होप सो तुम्ही सगळी बरी आसतली आनी सगळी बरी आसपाक जाय. आणि आयज सकाळच्यानच न्हू भरपूर पावस चालू आसा. सो आय थिंक सो 10 जाल्ली आसा आनी आमी वचपाक भायर सरले आतां सावली डॅम पळोवपाक. कारण पावसूय बरो पडटा सो ओवरफ्लोय जाता तो. सो म्हटलें पळोवन घेवया. सो गायज चला तर आयज सावली डॅम आमी एक्सप्लोर करुया आनी पळोवया. इवन थंय गार्डनूय आसा तेय बीन एक्सप्लोर करतले आयज. सो गायज चला तर या आमी आनी पळोवया सावली डॅमूय पळोवया आयज आनी गार्डनूय पळोवया कशें कितें आहा तें. आनी बरो मोठो पावस सुरू जालो पळय आज. आयचो ब्लॉग भरपूर स्पेशल जातलो कारण आयज पावसान भरपूर एन्जॉय करतली आमी. बरो पावस येयलो. सो गायज आमी एक स्टॉप घेतलेलो आहा. हेल्मेट घेता संजय कारण आनी एक हेल्मेट घेता पळय तो. सो आमी साखळे एक्झॅक्ट रावल्ली आसा हेल्मेट घेवपाक. दाखयता तुमकां हेल्मेटां बरी बरी आसा ह्या शॉपार. सो पळयात कितली बरी हेल्मेटां आहा आनी संजय भितर बाय करता हेल्मेट. बरी कलरिंग सामके हेल्मेट आहा. ते घेता तू ब्लॅक कलर? बरी बरी आहात पळय हांगसर. एक हा ब्लॅक कलर. ते ब्लू कलराचो किती प्राइस आसा? बरे दिसता क्यूट सामके. लेडिसांचे रे ते. हे लेडीज दिसता ना? हय रे लेडीज. पळय खंयचे एक सिलेक्ट कर. बरे बरे ऑप्शन्स आहा मरे. ते रेड कलरूय बरे दिसता. बर्ड्स नाले ह्या टायपचे ट्राय कर. पळय जाय ते घे. सो फायनली संजयान हेल्मेट घेतले. हां हां हां. सो फायनली संजयान हेल्मेट घेतले आनी तुमकां प्रॉपर एड्रेस दिता. सो ब्लॅक कलरूच हेल्मेट घेतला तेणी. सो प्रॉपर तुमकां एड्रेस दिता ह्या शॉपाचो खंय आसा ते. ब्रिजेश कुमार का हेलमेट और मस्जिद के नीचे साकलिम पेट्रोल पंप के बाजू में
और जो भी हेलमेट या जैकेट या कुछ भी अगर आपको चाहिए तो इधर पे सब कुछ मिलेगा विथ वारंटी। और वीकेंड बोलेंगे तो डेली है, हॉलीडे नहीं है। टाइमिंग 9 से 2 है, फिर 4 से 9 है रात 9 से। सब कुछ मिलेगा ना इधर? सब एक्सॉर के, स्टड के, स्टील बर्ड के, वेगा के, जो भी सब कंपनी का सब कंपनी अवेलेबल ओके। आणि भरपूर बरे ऑप्शन्स आहा, परत एकदा दाखयता तुमकां, सो पळोवं शकता प्रिंटेडूय आसा आणि तितूंतल्यान आमी एक हेल्मेट घेतला ब्लॅक कलर आणि हांगसर पळय सगळी प्रिंटेड आसात। सो संजयानूय एक घेतला। सो थँक्यू तुका। लाइक करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे आपके वीडियो को। हाँ ओके थँक्यू। वेलकम। सो काय जाली आमची शॉपिंग, आमी आतां वचपाक भायर सरली आणि तुमकां भायल्यान दाखयता लूक कसो कितें आहा तो शॉपाचो। सो हे पळयात अशें आसा शॉप आणि मार्केटानूच आसा एक्झॅक्ट। सो संजयान जे घेतला ते नॉर्मल आसा हेल्मेट आणि तेच्याच बरोबर हे घेतला ते लॉकूय घेतला हे पळयात। सो हेल्मेटाची शॉपिंग जाली, आता पुढे कंटिन्यू करूया कारण पावस गेला, वचपाकूय बरें आसा। वत येयलें एकदम कडक। कितें करता हेल्मेट तूं आतां? दोन हेल्मेट आतां कशी कितें सांबाळटली? कितें ट्राय करता? सो संजय हांगसर ट्राय करता कितें तरी, कितें ट्राय करता हांवूय नको। आणि हे संजय हांगसर लॉक ट्राय करता, आय थिंक सो। कर बेगिना, टायम पळय, मागीर खंय वचोंक जाय आमकां? बरें। आणि हेणी हांगसर इतलो टायम काडला ना, सावली वचोंक जाय आमकां आनी हांगसरूच कितलो टायम काडलो पळया तेणी। जालें आतां फायनल? दोन हेल्मेटां कशी कितें सांबाळटली आनी ते बीन सावली वचोंक जाय, लागींय बीन न्हू। जालें फायनल या ना चल। परत एकदा आमी स्टॉप घेतलो कारण वत येयलें, रेनकोट बीन काडलेलो बरो, गरमी जाता आणि पावस काय ना, सो रेनकोट घालून ट्रॅव्हल करपाक तितली मजा येना रेनकोटान सामकी। ट्रॅव्हल करपाक तितली मजा येना, रेनकोट बीन आसता काय एकदम मातशें दिसता की पॅक सामकें। सो म्हटलें स्टॉप घेवया आनी रेनकोट बीन काडया। आणि हेल्मेटूय ट्राय करतलें हांव, हातीन काय दवरूं शकना, सो ट्राय करपाक जाय। अशें हेल्मेट घाल मग आता हेल्मेट। कोणाचो फोन येलो? कशें दिसता? बरें दिसता। गरमी जातली। हे ओपन कर मगो असो। सो गायज आयचो लूक म्हाजो कसो कितें आहा तो कमेंट करून सांगात आं। सो आतां सामकी म्हणटा तशी मदीं खंय रावची ना, डायरेक्ट ट्रॅव्हल करतली आमी। सावली भरपूर लॉंग आसा एक्चुली, सो चला टायम वेस्ट करया नाका, डायरेक्ट या आतां सावली। सो गायज चला या, चल या आता, टाइम वेस्ट करूया नाका, पयलीं टाइम वेस्ट जाला आमचो।
तितलो व्यू हो तितलो कॅप्चर जायना जितलो रियल न्हय एकदम सॅटिस्फाय जातलें मन पळोवन सिरियसली एकदम वाव म्हणटली तुमी इतलो व्यू बरो आसा दाखयता पळयात एकदम मन अशें इतलें सॅटिस्फाय जालें ना हो व्यू पळोवन सिरियसली पावर व्यू आसा शब्द सुद्दां कमी आहात इतलो एकदम डोंगर सामको ना मदींच ग्रीन मदींच डार्क ग्रीन मदींच लायट ग्रीन कलरींग कसो दिसता सामको सिरियसली इतलो बरो दिसता पळयात खरेंच व्यू बरो आसा न्हू कितें आनी खरोच इतलो व्यू बरो आसा ना मन एकदम म्हणटा तशें इतलें हॅप्पी जालें ना हो व्यू पळोवन पावर आहा पळयात आमी व्यू बीन पळयलो आतां परत फुडें वयता कंटिन्यू करता आनी हो व्यू न्ही एकदम पावर आसलो भरपूर बरो दिसलो म्हणून आमी हांगसर रावली आनी आजुनूय पळोवंक शकता एकदम बरें दिसता हांगसर सो ऑलमोस्ट पावत येयली अर्दें वर जाय आमकां आनीक पावपाक सो चला या न्हय कितलो व्यू बरो आसा न्हू खरेंच हांव इतलो व्यू बरो दिसला ना सावली डॅमार पळोवया तो व्यू कसो दिसता तो थंयूय पावर दिसता आसतलो ओपन एकदम ढग बीन सगळे ओपन आसा थंय जालें ना या ऑलमोस्ट आतां कितलो टायम लागतलो अर्दें वर न्हय तरी 1 वर लागतलें परत आमच्या हांगसून भरपूर लॉंग आसा न्हू तें सो चला गायज या आनीक 1 वर लागतलें खंय हांव म्हणटा अर्दें वरूच लागतलें दिसता म्हणून सो या व्यूवाक बाय बाय करूया आमी सो चला बाय बाय व्यू चल संजय या सो गायज फायनली आमी सावली पावली आणि तो पळयात बॅक साइड दिसता तो धरण सावली डॅम सो एकदम व्यू बरो दिसता हांगच्यान व्यू बरो दिसता भितर वचूनय पळोवया व्यू कसो कितें दिसता तो आणि हेल्मेट आवय कशें कितें लायता फायनली आमी एंट्री केली भितर आणि गेटीचेर तुका फीज आसता जे कोण एडल्ट आहा तेका 60 रुपीज आणि जे कोण धाकटे भुरगे आहा चिल्ड्रन बीन तेंकां 30 रुपीज पे करचे पडटा आणि ID बीन दाखोवची पडटा सो तुमी येयली जाल्यार ID मात सारकी घेयात संजयाचे कितें लायसन चेक केलं न्हू पॅन कार्ड बीन चलना एड्रेस आसूंक जाय ID कार्डार ते चलता हे पॅन कार्ड बीन चलना कारण तेजेर एड्रेस बीन नासता सो आधार कार्ड दाखयलें आमी आणि एंट्री केली भितर आधार कार्ड दाखयलें हय हय आधार कार्ड दाखयलें सो पळयात एंट्री केली आमी भितर आणि व्यू दाखयता तुमकां भितर सो पळयात हो असो व्यू आणि उदकाचो सामको आवाज येता हांगसर न्हू उदकाचो आवाज येता सामको हांगसर एंट्री या हांगच्यान व्यू बरो दिसता न्हू पावर एकदम पळयात अशें दिसता ना की एकदम ढग उदकाकूच तेंकले अशें दिसता जॉयंट जाल्ले अशें न्हू तुझा मोबाईल सो व्यू पळया काय बरो एकदम पावर म्हणटा तो पावसान काळोख केला पावस येयल्यार आनीक मजा येतली पयलीं आमी डॅम एक्सप्लोर करतली डॅम पळयतली आनी तेच्या मागीर आमी गार्डन एक्सप्लोर करूंक सकयल वयतली हय न्हू
सो पयली डॅम पळोवया, डॅम प्रॉपर एन्जॉय करया, हांगसर मजा मारया मातशी डॅमार आनी तेज्या मागीर सकयल बरें गार्डन एक्सप्लोर करया, मातशी बसया बी. आनी हे पळयात हांगच्यान अशें दिसता. तुझो मोबाईल आनी हांगसून पळयात, हांगसूनय व्यू बरो दिसता. एकदम अशें दिसता ना ढग एकदम सकयल जॉयंट जाल्या उदकाक कशें पळयात. आनी थंयच्यान न्हू एकदम वाफ येता बरी. कितें व्यू आसा न्हू. एक्चुअल हांगसर येवन न्हू व्यू भरपूर बरो दिसता पळयात. आनी खरोच व्यू एकदम बरो आसा. आनी हांव पळयात हिरो, आमचो हिरो फोटोग्राफी करता, दुसऱ्यांची फोटोग्राफी करता. फोटोग्राफर जालो तो आयज. सो तेका कोण कोण सांगतात फोटो बीन मार म्हणून. आत्तां एकल्याचो फोटो मारलो तेणी, आपलोय बीन मारता पळय. आनी तेच्या फाटल्यान व्यू पळयात कितलो बरो. हे जे आसा ना हे मातशें डेंजरस आहा, कारण हेचेर न्हू हांव बसलेलें फोटो मारपाक लागून आनी अचानक एकदम स्नेक येयलो आनी हेचेर रावलो. म्हाजे सारको फ्रंटूच समोरूच रावल्लो. कॅप्चर करूंक गावंक ना, कारण तेन्ना आमी फोटो मारताले आनी संजयाक खबर नासलें. सो तेन्ना हांव पोज दिवन हेचेर बसलेलें. सो हें मातशें डेंजरस आहा, कारण हांगसर हें आसा न्हू ग्रीन ग्रीन. सो हो आसा प्रॉपर व्यू. ते बरें दिसता न्हू ते आवड दिसता. हे कितें म्हणटा हेका ते वेफ न्हू, स्प्रे टायप म्हणू शकता. स्प्रे न्हू, व्यूज येता. वेफ म्हणटा दिसता न्हू. बरी दिसता पूण ती आवड कितें बरी दिसता न्हू. सो गाय जो आसा तो डॅम पळोवं शकता तुमी. फायनली आमी पावली भितर आनी फायनल लूक पळयता. आनी एकदम स्प्रे टायप उदक येता, बरें येता हांगसून, बरें दिसता. थंय एंट्री ना, इतल्या मेरेनूच एंट्री आहा. आनी व्यू पळयात हांगसून काय बरो दिसता तो. एकदम पावर दिसता. आनी उदकाचो आवाज इतलो आसा ना, तुमकां म्हाजो आवाज सुद्दां येताले काय खबर. हो आसा फूल व्यू. आनी प्रॉपर आमी मिडलाक आसा, डॅम आसा ते सामकी मिडलाक आसा. आनी हो पळयात आमी आतां जेवपाक वयता. ना आमी एक्चुली डॅम आसा तो एक्सप्लोर केलो. सो आमी आतां सकयल वयता गार्डन पळोवपाक. या न्हू गार्डन पळोवपाक. सो हांगासले आमी डॅम पयलो, एक्सप्लोर केलो, बरो आसा. आनी आतां सकयल वयतले. आनी एक्टिविटीज आहा थोडे, ते म्हाका करूंक जाय, तेका लागून हांव भरपूर एक्सायटेड आहा. सो चल सनिया बेगीन या. सो हे पळयात आमी आतां सकयल वचूंक भायर सरली. आनी हांगसर पळयात व्यू काय बरो. जंगल जंगल. आनी पळयात आमी दोगांय. बरें दिसता न्हू हांगसून. स्लिपरी आहा न्हू. फुडें मारी.
तर आम्ही पावली गार्डनात. आणि हे जे इथली एरिया हा ती मेडिसिन एरिया, सगळी मेडिसिनाची झाडां असतात. मेडिसिन हे सगळे पळय कितें आहा तें मेडिकल गार्डन दाखयता तुमकां. मेडिकल गार्डन हे पळय मेडिसिनल सॉरी मेडिसिनल गार्डन आसा हांगसर मेन्शन केल्ल्या. सो ही सगळी झाडां आसा ना ती वखदांची. म्हणजे ते कोण हे बीन हा चावेक घालता ते गंजन बीन ते पळय थंय. सायडीक राव मरे गाडी येता मरे. आनी हांगसर न्हय पुलीस अशे मदीं मदीं हे मारतात, रावंड मारतात. सो आमी आतां गार्डन एक्सप्लोर करतली. आनी ही एरिया पळयाची भुरग्यांक लागून झोपाळे बीन सगळें आसा आनी सगळ्याक बरें आसा. आनी हांगसर न्हू झाडांय बीन बरी बरी कटींग केल्ली आसा, बरे बरे शेपीन सामकी. सो आमी एक्टिविटीज पळोवपाक वयता आतां खंय आसा ते. आनी हे पळयात. आनी हे गार्डन न्हू खरेंच बरें आसा न्हू. हय लायक अ फॅमिली पिकनीक बीन करपाक, फ्रेंड्स पिकनीक बरें आसा न्हू. खरीच फॅमिली पिकनीक हाडपाक खूब बरें आसा हांगसर. आनी शेपी पळयात झाडांचे काय बरें कटींग केले. आनी झाडांची नांवां हांगसर मेन्शन केल्ली आहा पळयात. बॉटॅनिकल नेम सगळे जे जे झाड आसा ते. आनी एक केदें मोठें गार्डन आसा ना, भरपूर व्हडलें गार्डन आहा. म्हाका दिसता फूल डे जाय हे सगळें एक्सप्लोर करपाक दिसता न्हू रे. बरें मोठें गार्डन आसा. ट्रान्सफॉर्मेशन ट्रान्सफॉर्मर बरें केलं कटींग न्हू. या भितर अशें मगो भितून देवळान भितून सगळ्या म्हणून म्हणटा मगो बॉटनिकल गार्डन. बरें केलं न्हू. आमी एक्चुअली न्हू एक एक्टिविटी सोदता वदळच्यान आनी गार्डन व्हडलें आमकां मेळत ना. सो आमी विचारलें थंय कोणाक तरी खंय आसा एक्झॅक्ट ते दाखयता तुमकां. एक्टिविटी करपाची आहा म्हाका ती. ते पळय आहा ते तेका लागून हांव एक्सायटेड आसलें सामकें. करतले मगो तूं. करूंक गावल्या पुरो आनी म्हाजे कडेन जाल्या पुरो. तू येवन करून दाखयल्यार म्हाका 500 रुपया दिवो ते. हा न्हू पळोवंक गेल्यार एका दिसान हे गार्डन एक्सप्लोर जायना. भरपूर टायम लागतलो कारण भरपूर डिटेल्सान जर तुमी एक्सप्लोर करूंक वचत न्हू व्हडलें गार्डन आहा आनी भरपूरशें कितें कितें पळय सारकें आहा ह्या गार्डनाक. सो येता जाल्यार तुमी फूल एक दीस तरी प्रॉपर आनी जाता तितले बेगीनाच येवपाची ट्राय करा. आमी लेट येयली अशी. आनी ही एक्टिविटी हांव करपाचें आहा आतां. आनी ही एक्टिविटी करपाक लागून हांव इतलें एक्सायटेड आसलें ना. म्हाजे कडेन जाल्या पुरो. ट्राय मारया.